भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 204 दिसाची बसवणी आज ह्या सकाळच्या वेळार आमकां जण एकल्या अशी म्हणटा. कित्याक आयचो दीस आमचो जण एकल्यांचो आशिर्वाद आसो बेसांव आसो आनी कृपेचो जावं दी. कित्याक आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा. सगळो म्हयनो देव आमकां आशिर्वादीत करूं दी. प्रत्येक तरान द्वितीनियमांत 28:8 म्हणटा. Deuteronomy chapter 28 verse 8 म्हणटा की तुवें हाता गेल्ल्या सर कामाचेर देव आशिर्वादीत करूं दी. Isaiah 45:2-3 ह्या म्हयन्यान देवस्स तुज्या मुखलान वचूं दी. सगळो दोंगो समातोल करूं दी आनी काश्यांच्या दारांची तो पोड करूं दी आनी लोंकडाचे आडंबे तो मोडून उडोवन दी. आज तुज्या खातीर तो देव एक वाट तयार करून दी. ह्या म्हयन्यांत अशी सगळी अस्कत काय इराराय बेसाराय आमचे तोन पयस वचूं दी. ह्या म्हयन्यांत आमी आमच्या सम्यातय चिपकोन रावचो हो म्हयनो जावं दी. त्या खातीर आज आमी पयले उतार आमी नियाळटले. रोमाकाराच्या पत्रांत 28:30-1 रोमन चॅप्टर 8 verse 31 आमकां म्हणटा की आपुरबायन जर देव आमच्या पक्षान आसा कोण आमच्या विरोध रावंक शकता. जर देव आमच्या पक्षान आसा तर देव आमच्या सांगत आसा खंयची सकत आज आमचे विरोध रावंक शकता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो आज आमी हे पळोवचें नाका कितलो लोक आमच्या विरोध आसा, कितलो लोक आमच्या आज विरुद्ध आसा, कितलो लोक आमच्या आज ऑपोजीट आसा, कितलो लोक आमकां कश्ट दिता तें पळोवचें नाका. आज कोण आमच्या पक्षान आसा. आज विरुद्ध आसता तें नदर लावच्या बदलाक कोण आमच्या पक्षान आसा. आमच्या पक्षान आसा दळबराचो सर्वेस्पो. त्या खातीर आज ताच्या बळवंत हाताखाल आयचो दीस मात्र न्हय सगळो म्हयनो आमी ताच्या बळवंत हाताखाल आमी समर्पण दिवया. आज आमचे विरुद्ध कोण आसा, आमकां अन्याय कोण करता, आमकां सकयल कोण घालता, इवन आज आमची मोत कोण पिडार करता, आयचे कोण आमकां कश्ट दिता तें पळोवच्या बदलाक, ते चिंच्या बदलाक आमच्या पक्षान कोण आसा, आमच्या पक्षान आज कोण आमकां आदार दिता, कोण आमकां बुजयता, कोण आमची वाट दाखयता, कोण आमकां सांगाता घेवन येता त्या विशयान चिंतया. त्या खातीर आमकां रोमाकाराच्या पत्रांत 28:30 म्हणटा की देव तुज्या पक्षान आसा,
देव तुझ्या सांगात आसा, तो एक नवी वाट तुका आज तयार करून दिता आसा. त्या खातीर तुज्या पक्षान आज आसल्या देवा थंय एक राव आनी हो म्हयनो आराम करून वेता आसतना तोच तुज्या सांगातपण दिवन तुका तो आदार दितालो. एक घडी म्हज्या मगाच्यान आमच्या दोळे धांपया. आज अर्घ दिवया आमच्या बापाक, कित्याक तो आमच्या सांगात आसा. तो आमचो देव, तो आमचो मोग करता. कश्ट आकांताच्या वेळारी आमकां तो राखून व्हरता. ताच्या अगणीत मोगा थंय आज आमी एक जाता आसतना बापा अर्घ दिवया. बापा तुकाच आमी अर्घ दिता. गेल तो ऑक्टोबराचो म्हयनो आपुरबायेन तुवें आमकां चलोवन वयलाय बापा. बापा हो नोव्हेंबराचो म्हयनोय तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता. आमी पातये येता बापा, कित्याक तूं आमचो सगळे दीस घडी वेळ तूं चलोवन व्हरताय. तुज्या भुरग्यांचे तूं नदर लावन आसाय. सगळे अनवर आतां तूं आमकां राखताय, कित्याक तुजो आमचो आसरो जावन आसाय. बापा तुज्या वर्त्या मोगा खातीर, तुज्या काकुती खातीर आनी तुज्या विस्वासीपणा खातीर काळजांत हांव तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटा आनी दिनवासता. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यान आज आमी सकाळचे उतार घेतले. रोमन चॅप्टर 8:31. जर देव आमच्या पक्षान आसा, कोण आमच्या विरुद्ध रावंक शकता. आयच्या दिसा आमच्या विरुद्ध आयिल्ल्या खातीर आमी चड टेन्शन घेवन आसा. हो तो विरुद्ध आयलो, हो विरुद्ध आयलो, ताणें तशें म्हणलें, हाणें अशें म्हणलें. ताच्या बदलाक आमच्या सांगात रावन हर एक दिसा बसोवन आदार दिवन मुखार व्हरच्या त्या देवा विशयांत आमी कितले चिंतून आसा. आयचो दीस म्हज्या मोगाच्यान आमी आराम करता आसतना आज विरुद्ध आयिल्ले चिंतचे न्ही. आज आमच्या सांगाता कोण आसा, कोण आमकां जैतवन करता, कोण आमकां बळादी करता, कोण आमी हाता घाल्ली कामां पोंता पावयता, मात्र न्ही हर एक कडेन राखून व्हरता. ताच्या विशयांत आमी चिंतूंक जाय. एक कडेन ताचे विशीं चिंतलें वयत जाल्यार तुज्या जिविताची कोडू चिंतना नकारात्म्याचें उलोवणें ना, तुज्या जिवितांत अस्कत काय ते कांयच न्ही म्हण बगता. सांपलोचो अनुभव पळया. परतून तो म्हणटा की रोमाकाराच्या पत्रांत 28:30-5 रोमन चॅप्टर 8:35 अशें म्हणटा की कोण आमकां देवाच्या मोगातून मेकळे करूं शकता. पिडा गी, कश्ट गी, अनवरा गी, हिराराय गी, बेसराय गी, ना कोणी नावपाड केला द्वारे गी, नाही म्हज्या मोगाच्यान कोण कोण देवसरची कुतांत्र कितली येवं दी, खंयची सकत आमचे जैत करूंक ट्राय करूं दी, जाल्यार देव आमच्या पक्षान आसा. त्या खातीर पळया 2 किंग चॅप्टर 6:16 दुसऱ्या रायच्या पुस्तकांत 22:16 आमकां आपूर भायर म्हणटा की एलिशान जाप दिली भिया नाका. एलिशा जाप दिता की भिया नाका. तांचे सवय असलेल्या प्रास, तांच्या सवय असलेल्या प्रास आमचे सवय आसात. आमच्या सवय ताई बलिश्ठ आसा. तांच्या सवय असले ते कांय कामाचे न्ही. तांणी तालवार, जाफरो आनी कितें घेवन आयलात, जाल्यार आमच्या सवय बलिश्ठ सैन्य आसा. कोणाची? देवाची सैन्य, देवाची सकत. तो पवित्रात्मा तुज्या सांगात आसा. आज तुका कोणी आज लुकसाणां घालता म्हण चिंतून तूं करगा ते जांफ्रो कोणी तुका सांपडयता म्हणून चिंतून तूं करगा ते जांफ्रो भिया नाका. तांच्या लागीं सिर्फ तांची जाणवाय सकयल घालची, सांपडोन घालची. तुज्या लागीं आसा देवान दिल्ली ती जाणवाय. स्वयं देव तुज्या पक्षान आसा. कित्याक म्हणल्यार ताच्यान बलिश्ठ तुज्या जिवितांत तुजो देव तुज्या जिवितांत आसूंक जाय. जर तुजे देव तुज्या जिवितांत बलिश्ठ जावन आसा जाल्यार तांचे सगळे कुतांत्रांची आयडिया ना, जांफ्रो तांची सगळे पोकळी गजाल्यो ते कांय काम करना तुज्या जिवितांत. आमच्या जिवितांत इतलेच म्हज्या मोगाच्यान प्रॉब्लम्स म्हणल्यार की आमी नदर लायता आमचेर आयिल्ल्या समस्येचेर. आमी नदर लायता आमचे विरुद्ध कोण म्हणटा. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान रोमाकारांत 8:31 म्हणटा की तूं भिया नाका. तुजे विरुद्ध कोणीय येवं दी, कांयच करूंक जायना. परतून हांगा सामुएल 2 किंग चॅप्टर 6:16 म्हणटा की तांचे लागीं असले जेन की बळवंत सकत तुज्या भितर आसा. कित्याक देवान तुका अधिकार दिला. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान दावीद जेन्ना गोलियाता मुखार गेल्ल्या वेळार आनी म्हणटा की आपूरबायन गोलियात उडासतोर आज देव तुका म्हज्या हातान घालतलो. त्या खातीर गोलियात म्हणटा की शट तूं एक इतरचो भुरगो आनी तुजे कडेन कांयच ना. म्हजे लागीं सगळें आसा. म्हजे कडेन सकत आसा, हांव ऊस ताकत आसा, म्हजे तालवार आसा, सगळें आसा म्हजे लागीं. तुज्या कडेन शत हांसोंक लागता. त्या खातीर म्हणटा की आपूरबायन म्हणटा की दावीद हांव आयला म्हज्या देवाच्या नांवान.
हांव आयला म्हज्या देवाच्या नांवान, त्या खातीर तो देव तुका म्हज्या हातान घालतलो, तो देव आज तुजे रास चलयतलो, तो देव तुजो अहंकार आज सकयल घालतलो. तूं त्या देवा मुखार कांयच न्हय. त्या खातीर हांव आयला म्हज्या देवाच्या नांवान. तूं आयलाय तुज्या तालवारीच्या बळान, तुज्या कुडीच्या बळान, धाटो मोठो आसाय म्हूण त्या बळान, लांब आसाय म्हूण त्या बळान तुजी जाणवाय तुजेर होंदवून आसा. म्हजी जाणवाय म्हज्या देवाचेर होंदवून आसा. मोगाचें न्हू, आज आमची जाणवाय कोणाचेर होंदवून आसूंक जाय. आज आमची सकत कोणाचेर होंदवून आसूंक जाय. आमचें बळ कोणाचेर होंदवून आसूंक जाय. आमचें जिवीत कोणाचेर होंदवून आसूंक जाय. त्या खातीर येदेशा ल्हानशा दाविदाच्या हातांत येदे व्हडलो गोलियाताक देवान घालन सोडले. तसलो देव ह्या नोव्हेंबराच्या म्हयन्यात तुज्या जिवितान काम करूंक जायना गी. तर म्हज्या मोगाचें न्हू, आमी ह्या म्हयन्यात कोणा सांगात रावूंक जाय. संवसारी अख्खे रटावळ्यान गी गम्मत काय खुशाल काय ती म्हज्या देवाक, तुका रसल्या देवाक, तुज्या सांगात आसच्या देवाक, बळवंत देवाक, हांव तुज्या जिवितांत रास करच्या देवाक, सलवण येतान बाचाव करच्या देवाक, सगळ्या कश्टाचो निवारच्या देवाक कितलो वेळ तूं दिवन आसाय. एकडी चिंतून पळय. आज त्या देवा थंय तूं खंय आसाय, कितें करनासाय. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू, पळय म्हज्या देवाची तर अपूर्व म्हणटा की साम चॅप्टर 118 वर्स 6 आमकां म्हणटा की सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा, सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा, सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा. कसलीच भिरांत म्हाका ना, कसलीच भिरांत म्हाका ना, कसलीच भिरांत म्हाका ना. अपूर्वान त्या स्वते उतार म्हणटा. तर आज देव तुज्या पक्षाक आसा जाल्यार उरल्यांचें ध्यान दिनाका. तूं अन्याय करनाका. अन्याय करूंक काय कोणी आयिल्ली वय जाल्यार तांचें ध्यान दिनाका. कित्याक देव तुज्या पक्षाक आसा. जर देव तुज्या पक्षाक आसा, देव तुज्या पक्षान आसता, देवा सांगता तूं एक जावन आसय जाल्यार संवसारांत कोणीय तुज्या विशयान कितें करूं दी तें खंयचें तुका लागचें ना. कित्याक बळवंत देव तुका राखून व्हरता. बळवंत देव तुका सांबाळटा. बळवंत देव तुका आदार दिता. त्या खातीर आज अपूर्वेन वाचा रोमाकाराच्या पत्रांत 28:8-30 रोमाकाराच्या पत्रांत 28:8-5 तशेंच वाचा म्हज्या मोगाचें आज किर्तनान 118:6 बरयकन वाचा. आनी हो म्हयनो जेजूच्या नांवान चलोवन या आनी पवित्र आत्म्यान बरोवन हर एक दिसा ताची दैवी सकत, ताची दैवी कृपा, ताची दैवी पदवी आमी अनुभव करया. आमकां कोण विरुद्ध रावता म्हण चिंतच्या बदलाक आमच्या पक्षाक कोण आसा म्हण चिंतून ताचो हात धरून आमी मुखार या. आमेन. म्हज्या मोगाचें न्हू, प्रत्येक तरान आमचे कडेन थोडे दांपया, उडास करया. ह्या म्हयन्याक गेल्या त्या म्हयन्याक कितें देवान आमच्या जिवितांत बरेंपण केलां, हो म्हयनो आशिर्वादाचो जावं दी. ह्या म्हयन्यांत तुमी ऋणकारी जायनासतना देव तुमकां राखूं दी. ह्या म्हयन्यांत तुमचे जिवितांचे सगळे कश्ट, अनवर, दूख देव पयस करूं दी. सगळ्या वायटा तो निवारून दी. त्या खातीर गायनांत आमी देवा अर्घ दिवया, हांगाची टेस्टमनी आयकुया आनी सुम्याक आमी स्तुती करया. सोम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या येयल्यासो सोम्या आदार दी कृपेचो मोल करूं एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या सोम्या आदार दी कृपेचो खाते बोले तुमी जाया म्हाका सास तुमी दिया पेल्याचे पाय मोगान धुया दुर्बळ्या सेवा दिया
विश्वासास तुम्ही दिया पेल्याचे पाय मोगांधुया दुर्बळ्या सेवा दिया मोग करू एकामेकाचो सोम्या तुवे केलोय तसो सेवा जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कृपेचो मोग करू एकामेकाचो सोम्या तुवे केलोय तसो सेवा जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कृपेचो सोम्या आदार दी कृपेचो सोम्या आदार दी कृपेचो हांव लिना मोडबेळ्ळे हांव टेस्टमनी दिवंक आशेतां टेस्टमनी दिवंक वेळ केल्ल्याक पश्चाताप पावता आमच्या शेजारा एक हिंदू भयणीक कॅन्सर जाल्लें गरीब आनी मस्तू बंगार आसात ते हांवें ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या इंटरनेट टिमाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका देवाचीं उतरां वाचूंक दिल्लीं आनी तांणी मागता म्हूण बसयल्लें तीन फावटीं ताचें ऑपरेशन जालें आनी 16 इंजेक्शनां जालीं आनी ताचो रिपोर्ट आतां नॉर्मल आयलो आनी आतां तीं बरीं आसात आनी तिच्याच चेरक्याक 10वी फायनल एग्जामी टायमार जॉइंडिस कळकय जाल्ली आनी हांवें देवाचीं उतरां वाचते आसल्यां आनी तो 10वेंत फर्स्ट क्लास पास जालो आनी तो आतां बरो आसा रिपोर्ट नॉर्मल आयला आतां तो फर्स्ट PUCक वेता आतां तीं दोगांय बरीं आसात आर्गांजेजूक इतलें व्हड अजाप केल्ल्याक आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी इंटरटेमाक देवाचें आशिर्वादां मागता आमचे बसत मागल्याक आनी तांचे मिसांव सगळ्या संवसारार विस्तरोन दी म्हणून मागता आर्गां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू हालेलुया हालेलुया हालेलुया. I am speaking from Dubai. I wish to give my testimony. We were following for a refund of amount from the developer which was kept on hold for a long time. We were following continuously but they were not ready to give us. In this regard, I sent a prayer request to Brother Prakash and he gave us the word of God which I was praying every day continuously. And to our surprise, while praying only, I got this email confirmation of refund from the developer. First of all, we thank Jesus for relieving us from this great stress, and we thank Brother Prakash and his team, and we pray through divine mercy, may Jesus reach every corner of this world. 5 भासून आम्ही जण एकले उसारया आणि हांगा दोन टेस्टिमनी आम्ही आयकुया. साम चॅप्टर 103 वर्स 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपल्या बियातल्यांची दया करता. आयझाया चॅप्टर 65 वर्स 24. ताणी उलो मारच्या आदी हांव जाप दितालो ती उलोवन आसतानाच हांव आयकतालो. साम चॅप्टर 46 वर्स 11. देवाचो सर्वेस्पर आमच्या सवेसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे. साम चॅप्टर 22 वर्स 5. तुका ताणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजे ताणी विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले ना. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9. हांवें तांकां फरमायलें दृढ आनी थीर रावा, भिया नाकात आनी धैर्य साडी नाका, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव
तो खंय गेल्यार तुजे सवे आसतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा दोन टेस्टिमनी आयकुया आनी देवाक आमी अर्घा दिवया. म्हजें नांव प्रकाश आनी हांव दुबयतान उलयतां. हांव आज म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां डिवायन मर्सी सेंटर मुंबय आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांवें 3 पेटिशनां घाल्लीं. पयलें म्हजे बायले खातीर ताणें गूण जावन एक बरी जिणी जियोवचे खातीर. दुसरें आमच्या कुटुंबान शांती समाधान मोग आनी बोवार तशे खातीर. आनी तिसरें म्हजी कोर्टाची केस कवर जावन म्हाका एक बरें नवें काम फावो जावचे खातीर. आयच्या दिसा म्हजी मागणी धन्य देवान आयकल्ल्यान म्हजे कश्टांचे दीस फाटीं पडल्यात आनी बरो क्रिस्तांव जावन दुसऱ्याची कुमो करूंक म्हाका अवकाश करून दिल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घा दितां. तशेंच म्हजे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी सेंटर मुंबय ब्रदर प्रकाश आनी तांची टीम तशेंच तांची वळख करून दिल्ल्या म्हज्या आंटीक तिच्या घोवाक आनी म्हज्या मम्माक आनी समेस्त म्हजे इश्ट कुटुंबांची सोयरी धैरी तांणी म्हज्या कश्टांच्या वेळार तांच्या मागण्यांनी म्हाका उबारल्यात. तशेंच म्हाका बरो क्रिस्तांव जावन मार्गदर्शन दिवन दुसऱ्यांची कुमो करूंक अवकाश करून दिल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घा दितां. थँक यू ऑल. प्रेज यू जीसस. लव यू जीसस. हालेलुया. हांव लाविना कोडियाळटावन उलयतां. हांव ब्रदर प्रकाशाचे सकाळचे मागणे सदांय आयकतां. हे आयकले उपरांत म्हाका मस्त बरेंपण जालां. म्हजी पयली साक्ष जावन आसा. म्हज्या 2 व्हिलर आनी काराचे ड्रायव्हिंग लायसन्स मेळचे खातीर मागोवंक सांगलें. तांणी म्हाका पिटिशन धाडलें. तें हांव रिपीट करतेत आसली. कांयच आटकळ नासतना म्हजें ड्रायव्हिंग लायसन्स हाताक पावलें. आनी दुसरी साक जावन आसा. म्हजे देराचे भुरगे भलायकेन हुशार नासले. आतां ते भुरगे चलता आनी भलायकेन बरे आसा. आनी म्हज्या पुताच्या दोळ्यांच्या दिश्टी खातीर मागोवंक सांगलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका देवाचें उतर दिलें. तें हांव रिपीट करतेत आसा. इतले व्हडले आजाप केल्या म्हज्या जिवितांत देवाक जावं अर्घा. आनी ब्रदर प्रकाशाक देव बरें करूं म्हणटा. एक घडी म्हज्या मोगाचे आमच्या दोळ्या आमी धांपया. आमकां सुमयेचे आतां समर्पीत करया. आनी आयज ह्या सगळ्या म्हयन्यात देव आमकां आशिर्वादीत करूं दी. ह्या हातान तुजे उक्ते दवरले वय जाल्यार तुज्या भुरग्यांक तुजो वैवट तुजो बिजनेस तुजें काम तुजी राटावळ्यो तुजी अस्कतकाय सगळे सुमयेच्या हातान समर्पीत कर. ह्या वेळा मोगाळ बापा आज आमी तुका अर्घ दिता आसतना बापा ह्यो म्हयनो सगळो तुज्या हातान समर्पीत हांव. बापा आयचो दीस आमी तुज्या हातान समर्पिता. बापा कितल्या लोकांक काम ना, कितली बाबडे कश्टान आसात, दुखां गळोन आसात, अस्कस जालात, इराणान आसात, बेसरान आसात, उणेपणान आसात. बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आज आमकां आशिर्वादीत कर. बापा बापा आमचे समस्ये आमचे कश्ट आमचे उणेपण सगळें आमचे तन पयस कर. बापा बापा पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन पवित्र आत्म्याच्या पदवेन पवित्र आत्म्याच्या ध्यानान आमकां जण एकल्यान भर. बापा बापा आज आमी मागता बापा आयसीयूंत व्हेंटिलेटर म्हणचे लास्ट स्टेजीर आसल्या जण एकल्या बाबान तुज्या आमकां रुबारता आसतना सगळो इस्रायल त्या सगळे राष्ट्रां तुज्या दैवी सक्त्यान बरोवन दी. तांचे भितरले उत्साह पयस वचूं दी. मातृने रशिया आनी युक्रेन मणिपूर आमी तुज्या आमकां रुबारता. बापा सगळ्या उत्साह सक्त्यान सुटकाला पळय परतून समाधान तांच्या जिवितांत प्राप्त जावं दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आशिर्वादाचो शुक्रार तुमकां जण एकल्या फावो जावं दी. तुमी हाता घाल्लें काम तें पोंता पावोवन दी. ह्या म्हयन्यांत देव तुमच्या जिवितांत आशिर्वाद दिवं दी. दुबळीकाय खरगां अनवरां इराराय आमचे तन पयस वचूं दी. आशिर्वादा आमच्या दारार हर एक दिसा देव येवं दी म्हणून आमी मागया. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आमी अनाउन्स केल्या प्रमाणे आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावं आसा सेंट जॉन द इवांजेलिस्ट चर्च मरोल त्या सुवातेर सकाळीं 9 वरां थावन 3 वरां पर्यंत शिकोवण अर्घ वाकाणी शिकोवण मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेंताचें आराधन येया आनी सुमयेच्या दैवीक काकुतीक आमी अनुभव करया. तशेंच विशेष 3 दीस रिट्रीट जावन आसा उडपी दिएसीसीन कडपाडी म्हणल्यार सुवातेर सांत विशेन पावलाची फिरगज म्हज्या मोगाचे न्हू फाल्यां सुरू जावची रिट्रीट प्रत्येक येया व्हडा संख्यान सांगा एकामेकाक
आणि प्रति 3 दीस आमी सुमेच्या बळवून सत्तेच्या हातांत आमी आमकांच आमी समर्पित करया. पिडेस्तांक, तरणाट्यांक, भुरग्यांक आनी प्रत्येक समस्ये वळख सल्ल्यांक जण एकल्यांक आपोवणें जावन आसा. नोव्हेंबराची 4 तारीख फाल्यां जावन आसा. दनपार 3 वरांतून 8 वरां. तशेंच नोव्हेंबराची 5 तारीख आयतार जावन आसा. सकाळी 9 तावन 5 वरां पर्यंत. सोमाराच्या दिसा परतून 6 तारीख 3 तावन 8 वरां पर्यंत मांडावळ अशी आसताली की 3 तावन 8 मांडावळ अर्गा वाकाणी शिकोवन मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेंताची विशेष आराधन. आयतार दिसा भुरग्यांक, तरणाट्यांक आनी कुटुंबादारांक विशेष मागणें. 9 वरांत अर्गा वाकाणी शिकोवन मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेंताची विशेष आराधन. तशेंच म्हज्या मोगाच्या 11 दिसाचे सोमाराची रिट्रीट पवित्रात्म्याच्या दैवीक सक्तीन भरून आमी ताच्या देण्यान भरून सर्गीच्या राजा कडेन जिवोवच्या खातीर त्या खातीर सांगा एकामेकाक. ह्या व्हडा संख्यान परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव म्हजी मम्मीची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजी मम्मी तकली घुंवून पडली. तिका हॉस्पिटलाक व्हेलें. रिपोर्ट चॅक करतना हार्टान ब्लॉक आसा म्हूण कळ्ळें. एंजिओग्राम आनी एंजिओप्लास्टी करचें म्हूण सांगिल्लें. तें कळटा आसतनाच कालें करचें म्हूण म्हाका कळोवना. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घालें आनी ब्रदरान म्हाका देवाचें उतर दिलें. साम 121 इस्रायल असो राखणो आनी किर्तन 91 देव राखून दार. ते मागण्या उठूक हांवें अशेंय मागलें की जेजूच्या रक्ता आनी उदका म्हज्या आवयच्या काळजाच्या शिरांतल्यान तुजें पवित्र रगत वळोवन दी म्हणून. हाज्या भितरान 2 ब्लॉक आहले. सक्सेसफूल जावन ट्रीट केलें. म्हाका आजब केल्ल्या म्हज्या देवाक हांव अर्गां दितां. हे भगवंत देवा, हे भगवंत आमारा, हे भगवंत बळवंता, काकूळ तांची कर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव मंगळूरतावन उलयतां. म्हज्या भयणीचे आनी दुयेचे साक्ष दिवंक आशेतां. हे साक्ष दिवंक घडये केल्ल्याक हांव पश्चाताप भोगतां. म्हज्या दुयेक एलर्जी प्रॉब्लेम आसलें. ताका सकाळचे मस्त शेंक्यो येतालो आनी उजवास काडूंक मस्त कश्ट जाताले. देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन करून मागोवंक सांगलें आनी ब्रदर प्रकाशान दिल्लें देवाचें उतर रिपीट करनासली. आतां संपूर्ण गूण जाला आनी म्हजे भयणीक आनी म्हजे मम्मीक वटिको प्रॉब्लेम आसलें. आतां गूण जाला. तशेंच म्हज्या भुरग्यांक, दोगा भुरग्यांक बरें शिकप दिवन बरें गूण आनी बरें भलायकी दिल्ल्या देवाक हांव आर्गां दितां. आमच्या कुटुंबान देवान केल्ल्या सर उपकाराक आर्गां दितां. आर्गां तुका सुमे जेजू, अगला तुका सुमे जेजू. ब्रदर प्रकाशाक आनी ताचे टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी ताचेर देवाचे आशिर्वाद मागता. आमचे पासून दीस रात मागणें कर लोकांक देवाचे सुवार्ता प्रगट करच्या. ब्रदर प्रकाशाक देव बरें करूं. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. ब्रदर, हांव कासरगोडतावन उलयतां. हांव म्हज्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेतां. ताका मस्त दिसांनी मस्त कोंकली आसली. तेदला आमी ताका हॉस्पिटलाक दाखयलो. तेदला ताचे ब्लड टेस्ट करीचे म्हूण सांगलें. ब्लड टेस्ट रिपोर्ट तसो रिपोर्टार कफ इन्फेक्शन आसा म्हूण दिसून येयलें. 5 दिसांचे वखद दिलें. उपरांत 5 दिसां उपरांत परत्यान ब्लड टेस्ट करीचे. तो रिपोर्ट नॉर्मल येनातल्यार एक्सरे काडून पळयचे म्हूण सांगलें. तेदला आमकां मस्त भंय दिसले. तेदला हांवें ब्रदर प्रकाशाक रिपोर्ट नॉर्मल येवचे पासत पेटिशन घालें. ब्रदरान आमकां देवाचें उतर दिलें. तें आमी केदांय रिपीट करतले. 3 दिसांनी ताची कोंकली उणी जाली. नेक्स्ट ब्लड टेस्ट तसो नॉर्मल आयलो. इतलें व्हड आजब केल्या म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजांतान अर्गां आनी होगलाप दितां. तशेंच म्हज्या जिवितांत देवान साबार ल्हान व्हड उपकार म्हाका फावो केल्या. त्या खातीर हांव काळजांतान अर्गां आनी होगलाप दितां. आनी आमच्या खातीर मागिल्ल्या प्रकाश ब्रदराक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटां आनी तांच्या मुखल्या मिसावांक सर बरें मागतां. थँक्यू जीसस. प्रेज जीसस. लव यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव सिरिल सल्टाना दुबयतावन. हांवें म्हजें ट्रान्सफर रावल्यार साक्ष दिता म्हूण न्हू दसायल्लें. त्या खातीर ही साक्ष दिवन ते दिसे आसा. म्हजें ट्रान्सफर रावल्या पासून आनी तसोच म्हाका मस्त उपकार पावो जाल्यात. म्हजे सुमार पडचे
रोड एक्सिडेंट जावच्यान हांव वाचलां, इंच्यान वाचलां. त्या पासत हांव धन्य देवा अर्घ आनी होगळोप दितां. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.